संसारा रस दिल्या महिमा तुका ये रस नारा महिमा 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 दंपन भक्तिपणान जे कितें आज आमी आयकलां ताजें उतार ते उतार आज आमी स्विकार करता वयतर त्या उतरांत लिपोवन आसा सत त्या देवाच्या उतरांत
लिपोना सात मिस्तेर घुटू ती सर सता ते सर मिस्तेर ते सर घुटू तुका आनी म्हाका आमकां उगड्या पे जायचे तर आमी जय जयला ना भुरग्यां बरी जेजून म्हळें बापा हांव तुका अर्गां दिता बुदवंतान तावन आनी जाणाऱ्यान तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक नेण्ट्यांक कालत्यांक तुवें उगडा पोव केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणालो जेजू बापाक बुदवंता तावन ताणें लिपोवन दवरल्यात ह्या संसाराच्या जाणट्या म्हळ्यार जाणाऱ्यां तावन ताणें लिपोवन दवरल्यात ल्हानांक म्हणजे कालत्यांक आपणाकच खालतेंकान ताच्या मुखार आयिल्ल्यांक ताणें ते गोटो मिस्तर सतां उगडापी केल्यान घेवन आज संवसाराची तुजी खंयची जनवाय देवा मुखार हाडिनाका दवरिनाका संवसाराची तुजी कितेंय आसा तुजें क्वॉलिफिकेशन म्हणटा आमी त्या भशेन तुकाच तूं म्हणटा न्ही हांव शिकलां म्हणून हांव जाणा म्हणून आमी व्हडले जन जाता हांव केदाळा आमी चिंता की हांव जाणा म्हाका अनुभव आसा म्हाका एक्सपिरियन्स आसा आमी इतलें केलां हें सगळें देवा मुखार खंयचेंच चलां ना भावां भयण्यान बदलाक खालती मान घाला देवाच्या उतराक तुज्या उतरां परमाने म्हजे तें जांव म्हळें मरयेन आनी तिका लाबली कुरपा ती जाली विंसून काडलेली देवाची साखर ना आनी जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाच्या उतरांक खालती मान घालता देव तुका विंसून काडटा ताज्या कुरपेन भरता जानवायन भरता सक्तेन भरता मात्र न्ही ताच्या ध्यानांनी तो भरता जानवाय देवाचें देणें म्हणून आमी आयकलें सर्गीच्या राजाची सर ती ग्रेस्काय ती देवा तावन येता देखून आज त्या देण्याचो दातार जावन आसा तो सुपवित्रत्म सल्मांव रायन म्हळें न्ही गी हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हांवें उलो केलो आनी जानवायाचो आत्म म्हजेर देवान आयलो म्हणालो तो त्याच कालतिकायन त्याच भक्तीपणान त्याच भावार्थान हांवें तूं आमी मागता हांव तर देव तुका आनी म्हाका आमकांय ती जानवाय दिवंक कशी वरता कित्याक सगळीं जानवाय देवा तावन येता आनी ताचें सवें आसा म्हणटा जानवायचें पुस्तक कोणाकी जानवाय जाय जाल्यार तो देवा लागी मागो म्हणटा जाको आज तीस जानवाय स्वताची नितीची जिविताची मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां स सता मिस्तर गुट उगडापें करची ती जानवाय सर्गीची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जेजू थंय कित्याक जेजून हांव जावन आसा सकत बापाची जेजू जावन आसा जानवाय बापाची देखून जेजूक आमी आपणायलो तर आमी ती जानवाय आपणायता हांव सकत आपणायता हांव जिवीत आपणायता आनी जेजून आमकां बसयला तो सुदातर देण्या सोदातर मजतदार पाराकलीत पवित्रत्म तुका आनी म्हाका आमकां ती जानवाय दिवंक पवित्रात्म्याची एक जाण देणें जावन आसा जानवाय जानवायन उतार परगट करचें देणें दिता पवित्र आत्म पूण त्या देण्याचो दातार जावन आसा सर देण्याचो दातार जावन आसा सर्गीचो बाप त्या बापाक आमी उलो मारया जानवायन तुज्या भरमणाक म्हज्या कृपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा Chadatara Purpecha Sadara
अज्ञाप भेदारा सर्गी चरस्ना
आस माका तुझे काम के दिस पुलिस करे नाका वर्णों को तुका भी भास माका तुझे काम के दिस पुलिस करे नाका वर्णों को तुका भी भास माका तुझे काम के दिस पुलिस करे नाका देन्या चदा खरें सत तुझे मुखार मुझे मुखार आमचे मुखार आसा हो संसार तुका जायगी ह्या सस्नाचें जिवीत तुका जायगी म्हळ्यार सवाल ह्या संसाराची फोटकिरी आनी तुका वायटाक वरची जनवाय जायगी ह्या सर्गींची जनवाय सस्नाच्या जिविताक तुका वाट वरची जनवाय जायगी म्हळ्यार सवाल संवसारी जनवाय पोकळ मात्र ने पोटकिरी आणि आम्ही ऐकले सांत पॉल त्याच्या अनुभवावरवी आमकां तो सांगता तो शास्त्री जावन आसलो तो शिक्षक जावन आसलो तो जुदेवांपैकी सर धर्मशास्त्र जाण आसलो जावन आसलो पण ते खंयच्याय उपकारा पडना ताका संवसाराची जनवाय देवा मुखार एक पिशे पोवन म्हणटा तो आनी त्याच जनवायान संवसारी मनशाक देवन आसकन उडयता म्हणटा देवाचे उतार देखून आज नास करची ती हातार उप जाल्यान तर खंयच्या जनव्या वरवीं संवसारी जनव्या वरवीं अणुबॉम्ब न्युक्लियर बॉम्ब सर तराची शस्त्रास्त्रां हातेरां आयुधां आज एका सेकंडा भितर सगळें लासण उडयता भस्मकन उडयता धरणी समा करता डायनामायट्स बॉम्ब्स कसली जनवाय संवसारी जनवाय हातून उप जाल्लें तें सगळें देखून तें देवा आमकां पिशे पोवन देखून तो आज सल्मांव राय म्हणटा न्ही तुझ्या भलायकेक आनी सोबायेक सयत ताजे वर्ती जावन आसा ती जनवाय सर्गींची भलायके प्रास सोबाय प्रास हांव आशेता ही जनवाय म्हणटा तो राजदंडा प्रास सिंहासना प्रास म्हाका जाय ही जनवाय म्हणटा तो मात्र न्ही दावीद राय सांगता बंगारा प्रास हजार रुपया नाण्या प्रास चड मोलादीक जावन आसा सर्गींची जनवाय मोतयां प्रास चड मोलादीक ती खंयच्या मोलादीक मोतयांक सरी करूंक जायना ह्या जनवायेक संवसाराचे सगळें भांगर आनी रुपे सांगाता दवरल्यार ह्या जनवाय मुखार ती एक धूळ म्हणटा देवाचे उतार माती म्हणटा देवाचे उतार देवन आज ही जनवाय आटापोवन आसा लिपोवन आसा देवाच्या उतरांत म्हणजे
मुनीस हम संवसारक आय जेजू ते क्या जेजू जान सा देवे उतार जेजू जान सा देव शब्द मनीस हम संवसारक आयो ताचे ते भरण ओम तो जमापन आसा ही जनवाय देखून तो जनवायन वाडलो प्रायन वाडता वाडटा जनवायन वाडलो तो जावन आसा दैवीक सकत बापाची तो जावन आसा दैवीक जनवाय बापाची म्हणटा देवाचे उतार ताजे ते आसा बापाची संपूर्णकाय म्हणटस आसा जनवाय बापा सवें येता बापा तावन तिसो जनवाय आसा जेजू ते संपूर्ण तरान देखून सर ग्रेस्काय प्रास वर्ती ग्रेस्काय जावन आसा भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें आपणायसे जेजूक जेजूस जावन आसा तुजी म्हजी आमची ग्रेस्तकाय देखून आज हें सत तूं मानून घेताय तर कितेंच तुका उणें आसचें ना सोमी म्हजो गोवळी खंयच म्हाका उणें ना म्हूण कित्याक म्हणटा दावेद राय कित्याक सोम्याक ताणें ताज्या दोळ्या मुखार दवरला मात्र न्ही सिंहासना राजदंडा ताणें देगेक दवर न्हू सरस्पराक ताणें मुखार दवरला तो सिंहासनांत हांव सकला देवला आनी सरस्पाच्या मंदिरांत येवन बसला दावेद राय देखून आज ताका मेळ्ळ्या ही ग्रेस्त काय 40 वर्सां इज्रायल परजेचेर त्या परजेक देवबिरांत सोलोंक ताका उक्का संदर्भ देवान कन्न दिलो मात्र न्ही ताच्या संतती तावन उबजालो सोमी सोडवंदार सगळ्या मनशाक असो सोडवंदार जीस हें भाग ताका फावो जालें कित्याक त्या जनवायक ताणें आपणायली त्या जनवायाची ग्रेस्तकाय ताणें आपणायली आनी ती सुग्रेस्तकाय तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा मानून घेया स्विकार करा देवाचे उतार सत मानून आनी जेजूक तुमची आस्त आनी ग्रेस्तकाय करून नियाळ करया आनी गाविया
ಕ್ಷಮಿಸುತ್ತದೆ ಸಾವಿರಾರು ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಆವತ್ತು ಇದ್ದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತರ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುದ್ದು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುದ್ದು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 आज ती जानवाय सर्गींची जानवाय दैवीक जानवाय तुका देवाचे राज जोडून दिता आनी देवाचे राज म्हळ्यार कितें देवाचे राज म्हळ्यार कितें देवाचे राज जावन आसा पवित्रोत्मो दिता ती शांती आपणावची नीत पाळची आनी संतोश भोगसो म्हणटा सांपो तो संतोश तुका कोणा ते मेळटा जेजू ते मात्र खरो संतोश तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जेजू थंय मात्र खरी शांती तुका दिता जेजू मात्र जिवीत लाबता तुका जेजूच्या पांयान तळा हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन ओमतो जमापान तें दिवंक म्हणालो जेजू जीव आसा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते हर एकल्या ते पूण जिवीत ना आमचे थंय तें जिवीत आसा जेजू थंय कोण जेजूक आपणायता तो जिवीत आपणायता देखून सांपावलो म्हणटा आनी संतोश पाव सोम्या सवें सदांच रावन संतोश पा न्ही खावन जेवन न्ही बरें बरें न्हेसून न्ही संवसार भोवन न्ही तुज्या इश्टा सांगता बसून खंय सरी ना पवित्र पुस्तकांत इश्टा सांगता बसून संतोश पाव म्हणून बदलाक सांपावलो म्हणटा सोम्या सवें संतोश पावा परत्यान हांव सांगता म्हणटा तो सोम्या सवें संतोश पावा आज खरो संतोश तुका जाय खरी शांती समाधान तुका जाय वय तुका जिवीत जाय तुका कुरपा जाय या तुका खरी जनवाय जाय ती दैवीक सकत बोळ तुका जाय तो दैवीक उजवाड तुका जाय सदां काळ तुका सांगात दिवंक तो दैवीक मोग तुका जाय तो दिता जेजू एकलो शिवाय आनी कोणी न्ही कोणी तुका दिवंचो ना खंयसरी तुका मेळचो ना केवल तो तुका राखोवन आसा जेजू थंय देखूनस दावीद राय सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून ताका पळोवंक आशा येता आयकूंक आशा येता ध्यान करूंक आशा येता नियाळ करूंक आशा येता सदांच सरस्वराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरून तो संतोष आपणावंक आशा येता आनी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक तें फावो जालें भाग जेन्ना जेजू तांचे सवें आसलो शांती तांचे सवें आसली जेन्ना जेजू तांचे सवें आसलो संतोश उल्लास मोग मैपास धैर्य तांचे सवें आसले सुटसुटीत ते जावन आसले बिव खरे न्ही पूण जेन्ना जेजू तांचे सवें नातलो ते बिव खरे जाले देखून आज तुवें कित्याक भियेताय तुजे ते भें आसा तर भिरांत आसा तर कवजेनी आसा तर कंडे जावन तुवें जेजूक होगडायलाय आनी जेन्ना जेजूसो सांगात मरी मग्दलेनेक मेळोंक ना ती सैरभर जाली कंतिश्ट जाली दुखेस्त जाली हेणें तेणें सोदूंक लागली भोवंक लागली
मुझे स्वामी आ कोने वेला हम विसारुंक लगली पंजाद ना स्वामी थी का मेल तस मिस्त्री रा बोनी मुन तीन आर अंदर ले पोटल अंदर ले अपना लो स्वामी आक अंत्यागड़े तो तो संतोष गेन ती धावली शिशांग संगों को जिसु करस जीवन जला मुन पोंडा सशी वेताना ती कंतीन गेल्ली पण जेजूक मेळिल्ल्या नंतर ती खुशेन संतोषान गेली उल्हासान गेली आणि धैरान गेली आणि सगळ्यांक सांगूंक ती गेली पळ्या फरक जेजूक आपणायल्या उपरांत पळ्या तिची स्थितीगती जेजूक मेळच्या पयले देखून आज तुजे म्हजे आमचे जिवीत तशेंच देखून सुजेजून म्हळे म्हजे विने तुमी कांयच करून सकानंद म्हणल्यास अर्थवो हांव बरो गवळ्ळी म्हणल्यास अर्थवो हांव संवसाराचो उजवाड म्हणल्यास अर्थवो हांव ससत वाट आनी जिवीत म्हणल्यास अर्थवो भाव भयणीनो आनी कालच्या दिसा आमी आयकलें कोण म्हजे विरोध आसा तो म्हजे सांगाताना तो म्हजो विरोध इसय म्हणालो जेजू कोण म्हजे ते इंपून जायना तो होगडायता शिंपडायता म्हणालो जेजू आज तुवें आनी हांवें होगडायलां कित्याक आमी जेजूस हांवें पुंजवंक ना जेजूक सांगाता घेवन आमचो वावर करूंक ना जेजू सांगाता घेवन आमी आमचें पयन करूंक ना जेजूक सांगाता घेवन आमी आमचें कुटाम चलोवंक ना देखूनच आज आमी चलवाल्या ह्या फुडें जेजू सांगाता घेवन तुमचें काम करा वावर करा पयन करा कितें योजना आसा जाल्यार जेजूक सांगाता घेवन तें सुरू करा तुमच्या कुटुंबाक जेजू सांगाता दवरा कितली बरी साक्ष आमी आयकली बावारीक सणाची आमच्या कुटुंबाचो वडील जेजू न्ही म्हजी आवय आहो आनी कोणी बापूय अंतरतना आनी आमकां कोण कुटुंबांत एक कुटुंबाचो सांदो जावन कुटुंबाचो वडील जावन पळ्यांनी की तो जागो जेजून भरती केलो आसानी कशें सांगलें भावार्थान आमच्या कुटुंबाचो वडील आमच्या कुटुंबाचो येजमान जेजू म्हणून तर हांगासले आम्हा सर्वांच्या सर कुटुंबाचो वडील जावन दी जेजू आनी पळया तेदार तुमच्या कुटुंबांत आसा संतोष शांती समाधान मोग मैपास दया माया काकलो तूं सोड दोड मात न्ही हर एका गर्ज जावन तो तुका म्हाका आमकां पावतलो आयकोव्या तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू तूं म्हज्या जिनियेचो आदार जेजू तूं म्हज्या कुटुंबाचो दिवो जेजू तूं म्हज्या वाटेचो उजवाड जेजू तूं म्हजो महिमेचो कुरो जेजू तूं म्हज्या आत्म्याचो शेवट जेजू तूं म्हज्या जिवाचो अरंभ जेजू तूं म्हजो जिवाचो एकच उद्देश जेजू गव्या जेजू तू पोजो जेजू हांव
देवाचे उतर तो जान सदैव शब्द आ शब्द आटापन आसा हर एक मिस्तर गुट आनी सत देखुन जेजू म्हळें हांव सत देखुन जेजू म्हळें हांव ती वाट देखुन जेजू म्हळें हांव तें जिवीत इवन आज देवाचे उतार तुका प्राप्त जाताना ह्या देवाचे उतार कोणी तुका हाडन दिताना ते तुका जेजू हाडन दितात जेजू जल्म आल्ल्या वेळार देवदूतांनी तेंच म्हळें सगळ्या मनशा कोळाक संतोषाची बरी खबर जेजू जावन आसा सगळ्या मनशा कोळाक संतोषाची बरी खबर आनी कोण जेजूक परगट करता तो बरी खबर तुका हाण दिता कोण तुका जेजूचे विश्वास दवर म्हण सांगता तो तुका जेजू तें जिवीत बसयता मात्रणी जेजू तें तुका सर्गींचे राज तो जोण दिता देखून देवाचे उतार तुका हाडटा शांती समाधान देवाचे उतार तुका एकवटयता बापा पुता पवित्रात्म्या सवें आनी देवाचे उतार स्विकार केल्या हेर भावा भयण्या सवें मात्र देवाचे उतार तूं स्विकार करतना दैवीक मोग तुजे थंय भरून येता सर्गींची कृपा तुजे थंय वाळून येता
ते देवाच्या उत्तरांत असलो परजळ उजवाड तुझ्या भोवतणी तो परजळटा. तुझ्या ते भवार्थ भरोसो पातयेनी विश्वास उदेसो करता. आनी त्या भरवशान कितें तूं करताय तें यशस्वी जाता, सुफळ जाता. देखून सुजे जर म्हळें म्हजे ते नातलो हर एक पांटो हांव कातन उडयतलो, पूण म्हजे ते आसलो हर एक पांटो ताणें अदीक फळ दिवच्या खातीर हांव सवरून बेणटलो. देखून जेजूच्या एक वटांत आसताना परत परत ताज्या उतरां मुखांतर जेजू तुका म्हाका आमकां सवरता, बेणटा, नितळ करता, कित्याक हांवें तुवें आमी आनीक चड आनी चड फळ दिवचे खातीर. देखून हर एकटी आमी देवाचे उतार आयकून आयकून आमकां परत परत आयकूंक मेळटना थोड्यो संगती आमी भियोवचे न्ही, या कित्याक हें उतार म्हाका परत परत आयकूंक मेळटा म्हणून पुरपुरचें न्ही. बदलाक हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां परत नितळ करूंक, भेंडूंक, सवरूंक, आनी तुज्यान म्हजें आमचें जिवीत पवित्र करून बऱ्यांतलें बरें फळ दिवचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां तें फाव जाता. इवन आज ही तो संदर्भ, तो अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां आयला. देखून देवाचे उतार सांगता कितलीं सोबीत पावलां तीं, कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोश हाडटल्या दुताची. कोण जेजूक परगट करता तो तुजो संतोश आशेता, तुजें समाधान आशेता, तुजी भलायकी आशेता, तुज्या कुटुंबाची उदरगती आशेता. देखून जेदना तुका तें फावो जाता स्विकार कर, आनी जेदना तूं स्विकार करताय वय कंडीस जावन जें कितें तुका बसयलां त्या उतरां मुखांत देव तुका फावो करता. जेजू तेंचे मतीन दवरया, आनीक चड आनी चड देवाच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ बरो सोपा तीन विश्वास घट करया आनी गव्या. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोस हाडटल्या दुताची. सोबीत पावलां तीं संतोस हाडटल्या दोताची, वर्णन कोणाक जाय तीं सोबाय ताच्या उतराची. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोस हाडटल्या दोताची, वर्णन कोणाक जाय तीं सोबाय ताच्या उतराची. सोबीत पावलां तीं
एक मोग दाखयता सर्गीच करपाला वयता येशूचो वसवण चलयता सर्गीच राजा पावयता दैवीक मोग दाखयता सर्गीच करपाला वयता येशूचो वसवण चलयता सर्गीच राजा पावयता कितली सोबीत पावला ती संतोष हरतील दूताची वर्णन कोण सायकती सोबायताच्या उत्राची कितली सोबीत पावला ती संतोष हरतील दूताची वर्णन कोण सायकती सोबायताच्या उत्राची आज जेसुनो त्या गृहस्थ तरणाट्याक दिल्लें उतारस तुकाने म्हाका आमकांय तो दिता मागीर तुज्या ल्हानपणार तावन चड उपादेस तुवें पाळ्ळे पूण एक मात्र बाकी आसा जें कितें तुजें आसा तें सगळें वीक मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांट ये म्हजो पाटलाव कर म्हणालो जेजू ताका पूण तो दुखेस्त जालो कित्याक जायती आस्त बदीक ताका आसले आज तसलो त्याग करूंक सुद्यावान तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां कोण म्हजे पासत आनी सुवार्थे पासत आपल्या आवयक बापायक भावांक भयणीक भंय भाट मात न्ही आपणाकच पाट करिना तर तो म्हजो सेवाक जावंक फावो न्हय म्हणटा जेस आनी एकादा वेळ तूं त्याग करताय आनी ताचो पाटलाव करताय तर ह्या काळारच तुका ताणें बसयलां ताका जायती आवय बापूय जायती भाव भयणी जायती भंय भाट आनी जायती गिरेस्तकाय ताका लाबतली म्हणून पूण सांगात आस ताका ह्या संवसारांत वैदक दोनी सोसूंक मेळटली पूण आज जेच्या मोगा खातीर तुवें आनी हांवें त्याग केला वय तर जेजूक आपणावच्या खातीर ह्या संवसाराक आमी कोयर म्हणून लेखला वय तर तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच उणें जायना भाव भयणी आज तुवें आनी हांवें आमी खुशी वरी जाय जेजू सशी येवंक न्ही आमच्या गरजां खातीर पूण जेजू म्हणली ग्रेस्त काय आपणावच्या खातीर जेजू म्हजो जेजू म्हजी ग्रेस्तकाय जेजू म्हजी वडवीकाय मात न्ही जेजूस म्हजें सर्वस्व जेजू म्हजें जिवीत म्हणून म्हजे पासत आनी सुवार्थे पासत म्हणालो जेजू ताजो शिस्त म्हणून तूं धैरान साक्ष दिताय तर ताज्या सुवार्थे खातीर तुका दिल्ल्या देणे आमकां तर तूं वावुरताय तर आज तुजेर आनी म्हजेर आमचेर जें कितें ताणें बसयलां ह्या काळारच जायती आवय बापाय भाव भयणी भंय भाट ग्रेस्तकाय तुजी आनी म्हजी आमची जातली न्ही तुका आनी म्हाका आमकां स्वार्थी करूंक बदलाक हें सगळें सुवार्थे खातीर वापरूंक उपयोग करूंक इवन आज हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां ह्या दैवीक मिसावांत लाबलां सांगाता मेळोन आमकां मेळिल्ल्या देणे आमकांत मात्र न्ही आमच्या त्यागा मुखांत आमच्या बऱ्या मोना मुखांत दाना मुखांत आनी मागण्या प्रार्थना मुखांत आज आमी कशें दादोशी जावन आसा जेजू सवें आनी जेजूच्या भुरग्यां सवें जेजूक वळखल्या क्रिस्ताच्या म्हणल्या भावां भयण्या सवें एक दैवी खुटाम तुका आनी म्हाका आमकां देवान फावो केला देखून सगळीं आमी ह्या दैवी कुटुंबाचे सांदे आमकांच आमी हाडया आमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांक जेजूच्या पांयांतळ आमी हाडया आनी जेजू कडेन इतलेंच मागया सो मी हर एकल्यान तुका आपणायचे कुटुंबाच्या म्हज्या हर एका सांद्यान तुजो मोग करीजय तुजो तांची ग्रेस्तकाय म्हणून तांणी धैर्यान सांगाचय मात न्ही तुजे खातीर कसलो त्याग करून केदनाय ती तयार आसा जय त्या खातीर म्हज्या कुटुंबांत कोणीय तुजे तावन पयस गेल्यान तर तांकां तुका लागीं गरजेसू तुजी गरजेसू आनी तूं तांच्या जिवितांत येवन वय तुजे खातीर जिवंक तुजे खातीर तांणी वावर करूंक मात्र न्ही आमी आयकल्या प्रमाणे वय ताजे सवें आसोंक ताका आयकोंक ताजे सवें रावन ताजे कडेन उलोवंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सांगात हाडलां
तुवें ह्या फुडें आनीकी चड आनी चड जेच्या एकवटांत रावो न्हू, ताज्या मोगांत जियो न्हू, ताज्या उजवाडांत चलो न्हू, वय जेजूक आपणाव न्हू, सोर आमच्या गरजांत तो आमकां सदांच पावतलो म्हणलो भावार्थ भरवसो पतीन विश्वास दवर न्हू आमकां आमी जेजू मुखार हाडया उबे रव्या आनी घाबया येया जेजू सरशी कश्टा तेल्या न्हू जेजूक आपडा तुमी पिडेस्त लोकां न्हू ताका उलो मारा ताचो सांगा सोदा बेजारय निरासल्या बाबा भयणी न्हू तुजी कितें कंत आसा बेजाराय आसा इराराय आसा या कितेंय तुज्या कुडीची पिडा आसा या ह्या घडये तुका कितें असाध्य म्हणलें आसा तें सगळें जेजू मुखार हाड कित्याक आज जेजू सांगलें एका खऱ्याक त्या सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान तरी पास जावयेत प्रवेश जावयेत पूण एका ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजाक वचून कस जातलें म्हणून हें वय मनशाक असाध्य म्हणलो पूण देवाक साध्य वय जेजू थंय हें सगळें साध्य जेजू थंय हो संवसार त्याग करूंक जेजू खातीर हो संवसार तुवें पयस करूंक कंडी साध्य कित्याक देव तुका कृपा दिता तर सर्गीच्या राजा खातीर सस्नाच्या जिविता खातीर कसो तो तरणाटो सोदून आयलो सस्नाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूं जय बरें आमी स्त्री म्हणून ताणें विचारलें आज तेंचो सवाल घेवन जेजू मुखार येवया आनी सदांच जेजूची जावन रावया आनी गाव्या सलवलेल्यांदा पंडिता वाटो सैताची
आसरो सलवलेल्या दाखोन दिता वाटो जैता जीव ताजी खुशी सोदा तासो आधार जोड़ा सांडून गेल्या शरीयां सोच सोच खोरो कोई तो मुखा दिंबी घाली आता जो आशीर्वाद जोडिया सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो सरपोत वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा आमच्या सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगा सज्जेच्या पांयताळे येऊन कोणाचो उगडास कान आम्ही मागले तांचेर येऊन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आणि सर पिडेस्तांचेर देव आपला आशीर्वाद घालू सोनिया क्रिस्तच्या शांती समाधानेन तुमका धाडता देवाचे वड उपकार हर सुन गाव्या आम्ही हर सुन गाव्या